Best Singer Award for Male goes to Francis Detue, theatre social worker. सगळ्यांक माई मोगाचो नमस्कार. हे आमचे तियात्रीसपणाचे देणे आमी कोणूच खंयच शिकोंक ना, खंयच्या इस्कॉलान वचोंक ना, पूण हे देवाचे देणे. हे देवान म्हाका हे देणे फावो केल्ले खातीर हांव पयले सुवातेर काळजांतान देवाचे उपकार आडयता. म्हाका ह्या तियात्र पार्कार परजोळपाक ताणें आशिर्वाद घालता म्हणून. कित्याक जायते फावटी आमच्या बरोबर सुबेज बरे सिंगर आणि म्युजिशियन आमच्या मध्ये ऑडियन्सान बसून असतात, ते आमच्या बरोबर बरे असतात, पण तांकां नशीब आसना, भाग आसना हे पालकार परजोळपाक, हो पालकार एकांतार म्हणपाक. हे भाग म्हाका देवान दिला, देखून हांव पयले सुवातेर देवाचे उपकार आडयता. तशेंच हे पालकार कोणूय परजोळटलो जाल्यार चड गरजेचे ऑडियन्साचो सपोर्ट. ऑडियन्स जेन्ना तुका मानून घेता तेन्ना तूं हे पालकार परजोळटा. देखून दुसरो उपकारी जोर एक म्हज्या ऑडियन्साचो. तशेंच म्हाका हे पालकार वयर सरपाक जायत्या डायरेक्टरांनी आपल्या तियात्रांनी संदी दिली, त्या डायरेक्टरांचे उपकार आडयता. परत एक फावट तुमचे सगळ्यांचे उपकार आडयता. आनी विसरूंक जायना हो सुवाळो घडून हाडलेल्या बाब जॉबीन. हांव ताका बरें यश आवडयता. हाच्या फुडें ताणें आनीक बरे अवॉर्ड्स लोकांक फावो करचे आनी देवान ताचेरय आनी ताच्या फॅमिलीचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो. चड आनी उलयना, वेळ म्हणून आसा. देव बरें करूं. थँक्यू सर. इशानो आमच्या सांगाताक आसा द किंग ऑफ पॉलिटिक्स, पॉलिटिकल सिंगिंगाचो राजा म्हणल्यार मजान जाता. आमचो बाब फ्रांसीस देतुये वडो करून दिवची गरज ना, पूण आयज हे सुपर 8 OTT प्लॅटफॉर्मान तुका एक इनाम फावो जाल्लो आसा, बेस्ट सिंगर. बेस्ट सिंगर म्हूण लोकांनी तुका पयलींच मानून घेतलेलो आसा, पूण जेन्ना असली जी फंक्शनां गोंयान घडोवन हाडटा तेन्ना कितली उमेद येता? खूब खुशालकाय भोगता. कित्याक तूं जाणा चडशें हांव कांतारां म्हणटा ती पॉलिटिकल. सो म्हाका सरकारा कडल्यान एक्सपेक्टेशन कांयच ना. तुका आदले इंटरव्यून हांवें सांगलां हांव बॉम्बे वयता, बॉम्बे वचपाक आमकां एसिस्ट करता, गव्हर्मेंट थोडोसो सपोर्ट करता पयशांचो, तो पण ते म्हाका दिनाय. सो हांव केन्नाच एक्सपेक्ट करना गव्हर्मेंट म्हाका खंयचो एवॉर्ड दितलो जावं स्टेट एवॉर्ड म्हाका मेवतलो म्हणून. हांव म्हजो होच असले कोण म्हाका एवॉर्ड दितात आनी दोन ताळयो मारतात तेच म्हजो स्टेट एवॉर्ड म्हणून समजता आनी दुनिया देवाचे उपकार आडयता. तशेंच म्हज्या ऑडियन्साचे उपकार आडयता, कित्याक तांच्यांनी म्हाका वयर उबारून दवरला म्हणून आयज ह्या पावंड्याचेर हांव पावलां. हांव सोनिया देवाचो आनी ह्या आमच्या लवली ऑडियन्साचो सदांच उपकारी.